आयज हे मयड्या गांवांत तेंडलेचे पीक हा पळय हे तेंडले मयड्या गांवांत ते तेंडलेचे पीक आनी मंडयचे केळी हे मेन पीक आसलें पयलीं पासून. म्हणून आयज मंडयचे केळी आहात पळय ते लोक लायना खर्चीक बाब जाल्या कारणान आनी हे तेंडलेचो माटो आहा तो आयज आमी 600 स्क्वेअर मिटर प्लॉटाक लायलेलो आसा. तोय सुद्दां आतां खर्चीकूच बाब जाल्लो आहा. कित्या खातीर तेचो स्ट्रक्चर म्हणजे माटो घालपाचो आहा ताका भरपूर खर्च येता. तरी आमी आयज ह्या वर्साच्या वर्सा लायता. ह्या फावटी आमी बऱ्या प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात 600 स्क्वेअर मिटराचो एक बरो व्हडलो प्लॉट केलेलो आहा आनी त्या प्लॉटान तेंडली लायलेली आहा. तेंडली लावपाक आमी कंटिन्यू चालू कित्याक दवरला सर की हे तेंडलेक मार्केटान सुद्दां मागणी आहा आनी ह्या मयड्या गांवांत तेंडलेचे पीक हे बऱ्या पैकी उत्पन्न जाता आनी उत्पन्न जाल्या कारणान तेंडलीनूय हे करीत जाल्यार फायदो आहा. म्हणून फक्त आमकां एक तेंडली विकपा खातीर एक लोकल मार्केट जाय म्हापसा मार्केटान आनी तेका खर्चाच्या बाबतीन आमकां सरकारान एक तेका सपोर्ट प्रायस करपाचो की तेचो माटो आहा तो स्ट्रक्चर घालपाक तेका एक सपोर्ट प्रायस दिवचो अशें म्हाजें मागणें आहा. कित्या खातीर जर ही तेंडली फुडें कायम भविश्यान जर शेतकऱ्यांक लावची जाल्यार तेका ती परवडोंक जायी. जर परवडोंक जाय जाल्यार तो स्ट्रक्चर घालता जाल्यार सरकारान तेका एक सपोर्ट प्रायस दिवचो अशी आमची एक मागणी आहा. आनी तेंडलेचें बरें पीक येता आनी अशेंच शेतकऱ्यान आमचे लावचे ते फुडें तेंडलेचें पीक. कोणाक गरज आहा जाल्यार म्हाजे कडसून तेंडलेचे हे झाडां व्हरची आनी फुडें हें कंटिन्यू करचें. आयज ह्या मयड्या गांवांत आमी आमचो हो प्लॉट आहा 6,650 स्क्वेअर मिटर. ह्या 6,650 स्क्वेअर मिटरान आमी हेच्या पयलीं सुद्दां पीक आनी आतांय सुद्दां आहा पावसाच्या दिसांनी आमी हेचो नाशणो पीक घेता, परत भाजी घेता, भेंडे घेता, वाली घेता आनी हेतून आमकां बरें सहकार्य आहा आमच्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसराचे म्हापसा आनी ते आमकां वेळोवेळी आमकां जर आमी विचारलें आमकां कितें हेल्प जावं जाल्यार ते आमकां सुद्दां येवन गायड करतात आनी हेल्प बीन करतात. आनी ह्या मयड्याच्या गांवांत बऱ्यापैकी कसलेंय पीक जर तयार केलें जाल्यार तेका सुद्दां बरी मार्केटान मागणी आहा. म्हणून आयज शेतकार आमच्या मयड्या गांवांत जर फुडें सरोन आनी आमकां जर मेन म्हणल्यार आमच्या म्हापसा एग्रीकल्चर ऑफिसासून मयड्या गांवांत जर बरो फोकस करीत शेतकऱ्यांचेर आनी जर बरे शेतकऱ्याक फुडें काडीत जाल्यार सुद्दां मयड्या गांवांतली भाजी बऱ्या पैकी मार्केटान वचोन लोकांक आमच्या लोकल मार्केटात भाजी मेळटली आनी ही आमच्या लोकल फार्मराची भाजी खावपाक मेळटली. तुमी हेजे पयलीं रोजांचे हें केल्लें पीक? हय, आमचे आतां आमी रोजांय केल्लीं बऱ्या पैकी. आतां आमचो पळयतले जाल्यार एक प्लॉट आबोलेचो आहा, मोगरेचो सुद्दां प्लॉट बऱ्या पैकी आहा आनी बरें उत्पन्न आमी काडटा. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव शिवाय विठू साटेलकर. हांव मयड्या गांवांत रावपी असो एक शेतकाराचोच भुरगो आहा आनी म्हाका हे शेतान आवड आहा म्हणून हांव ही आवड म्हणून आतां फुडें आमी सगळी टोटल फॅमिली मेळोन हें सगळें सहकार्यान करता. आयज तेंडलेचो माटो 650 स्क्वेअर मिटर प्लॉटान घातलेलो आहा. सादारण 35-40 हजार बांबूचे आनी मेडीचे मेळोन खर्च जाल्लो आहा. जर हो आमकां माटो जर हेचो GI पायप केन्ना कॉन्क्रीट मेडी येतात ते मेडी घालून जर केले न्हू जाल्यार आमकां मातसो मोठो प्रमाणान खर्च येतलो. त्या खर्चा खातीर आमकां सरकारान एक सपोर्ट करचो त्या माटो घालपाक आनी बऱ्या पैकी उत्पन्न जातलें. आनी शेतकार जर अशेंच जर फुडें करूंक जाय जाल्यार तेंडलेक मातसो एक सपोर्ट प्रायस करचो आनी आमी अशीच एक म्हापसा झोनल एग्रीकल्चरा कडेन एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट हो करून एक 500-1000 स्क्वेअर मिटरचो एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट केला ह्या माटवाचो. तेचेरूय सरकारान भर घालची, ऑफिसरांनी भर घालची आनी बेगींतल्या बेगीन तो रिपोर्ट तयार करून आमचो तो पास करचो जेणे करून शेतकार फुडल्या वर्सा नाल्यार ह्या वर्सा तरी फुडें सरतले. आनी तशेंच आमच्या घोसाळेचो सुद्दां दोडगेचो काकडेचो सुद्दां माटो घालया तेकाय खर्च येता म्हणून सरकारान तेका मातसो मदत करची आनी एक शेतकऱ्यांक हेल्प करचो असो एक म्हाजो एक सगळ्या शेतकऱ्याच्या वतीन एक मागणी आहा सरकार. स्टोरी बाय प्रकाश गाडेकर फॉर हेराल्ड TV.